नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें हें आसा जिल्लो वार्तापत्रा खातीर फोंडेच्यान खबरो. वाचपी राजश्री कामत. आदल्या काळांत दर्या पळोवपाक तशेंच हेर गजाली पळोवपाक लोक गोंयांत येताले. गोंयांत सनातन संस्थेचें काम सुरू जाले उपरांत भारतीय संस्कृताय आनी देवळां पळोवपा खातीर नागरीक गोंयांत येतात. गोंय ही भोगाची भूंय न्हय तर ती देवाची भूंय. सनातन संस्कृताय आनी शंखनाद महोत्सवाक लागून हांगाच्या अर्थवेवस्थेक आनी संस्कृतीक पर्यटनाक चालना मेळटली. फाटलीं 25 वर्सां सनातन संस्था हिंदू धर्म पातळावपाचें व्हडलें काम करता आनी संतान तयार केल्लीं आध्यात्मीक पुस्तकां तरणाट्यांक प्रेरणा दिवपी आनी फुडल्या 100 वर्सां खातीर तांकां मार्गदर्शन करपी आसात. सनातन संस्थेचें काम समाजा खातीर प्रेरणादायक आसा अशें गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. सनातन संस्थेचे संस्थापक डॉ. जयंत बालाजी आठवले हांच्या 83व्या जयंती आनी संस्थेचो रुप्या महोत्सव वर्स मनोवपा खातीर गोंयांत 17 ते 19 मे मेरेन गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालय फार्मागुडी फोंडेच्या मैदानाचेर इतिहासीक सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव आयोजीत केल्लो. ताच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंय सरकारा वतीन डॉ. जयंत आठवले हांकां शाल माळ आनी भेटवस्तू दिवन खासा भोवमान केलो. जाल्यार देशाच्या राखणे खातीर केल्ल्या वावराक लागून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन डॉ. जयंत आठवले मदत निधी दिलो. ह्या उत्सवा खातीर सनातन संस्थेचे संस्थापक डॉ. जयंत आठवले आनी श्रीमती कुंदा जयंत आठवले तशेंच 23 देशांतले 19,000 परस चड भक्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार गोंयच्या कुंडय हांगच्या दत्त पद्मनाभ पिठाचे पद्मश्री सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामी आनी सनातन मंडळाचे संस्थापक देवकीनंदन ठाकूर, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, गोंयचे वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, भाजपाचे गोंय राज्याध्यक्ष दामोदर नायक, कर्नाटकांतल्या म्हैसूर राजघराण्याचे युवराज आनी म्हैसूरचे खासदार यदुवीर कृष्ण दत्त चमराज वाडियार, सुदर्शन न्यूजाचे मुखेल संपादक सुरेश चव्हाण के, सनातन संस्थाचे प्रवक्ते चेतन राजहंस आनी अभय वर्तक हजर आशिल्ले. ह्या वेळार जिल्हा पंचायत वांगडी प्रिया च्यारी, आदली नगरसेवक अविना नायक, समाजसेवक आनी उद्देजक आदर्श तोरसकार, संत समाज फोंडेचे अक्षता नम्रता परुळकर, सचिव खुशाली नायक, तपोभूमी उपाध्यक्ष धर्मप्रचारक दीपक केरकार, जगतजननी संस्थाचे कोषाध्यक्ष रुचा केरकार, उपाध्यक्ष तन्वी नायक, धर्मशिक्षक ईशा भोमेकर हजर आशिल्ले. गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्या वट्ट 72 संत समाजा वरवीं धर्मीक विधी आनी धर्मीक शिक्षणाचें केंद्र म्हणून संत समागम सुरू जाला अशें अध्यक्ष नम्रता परुळेकर हांणी सांगलें. शेतकी मंत्री आनी फोंडेचे आमदार रवी नायक हांणी हालींच कोटी खांडेपार पंचायत वाठारांत पावसाच्या आदल्या मुखेल कामाचें उक्तावण केलें. तातूंत रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग आनी पावसाच्या हंगामा आदीं समाजाक आदार दिवपाच्या हेर म्हत्वाच्या कामांचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या वेळार फोंडे नगरपालिकेचे नगरसेवक रितेश नायक, समाज वावुरपी आदर्श तोरसकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. नाल्ल फोडून त्या कामाचें उक्तावण तांणी केलें. लोक कल्याणाचेर लक्ष केंद्रीत करून अशा तरेचे उपक्रम सुरू केल्यात अशें मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. लोककल्याणकारी कामां सदांच घडोवन हाडटलो अशें मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें. ह्या उपक्रमाच्या वेळार हजर रावप म्हणजे म्हजे खातीर एक सौभाग्य आशिल्लें. लोकांच्या दिसपट्ट्या जिणेंत खरो फरक कसो घालूंक शकता हाची कदर करपाचो हो एक खीण आशिल्लो. समाजाक सकारात्मक योगदान दिवपी यत्नांक साक्षी जावप आनी ताचो भाग जावप हो सदांच एक भोवमान अशें आदर्श तोरसकार हांणी सांगलें. ह्या वेळार रितेश नायक आनी हेरांची उलोवपां जालीं. ITI फार्मागुडी हांगा अत्याधुनीक उत्पादन तंत्रज्ञान प्रयोगशाळेचें उक्तावण हालींच जालें. ह्या कार्यावळींत गोंयांतल्या ITI प्रशिक्षितांक कुशळटाय उदरगत मुखार व्हरपाक म्हत्वाचो मार्गदर्शक दिशा थारतलो. नव्यान स्थापन जाल्ली ही लॅब CNC प्रोग्रामींग, सॉलिड एज डिझायन सॉफ्टवेअर आनी 3D प्रिंटींग हांचे अत्याधुनीक प्रशिक्षण दिवपाक सज्ज आसा, जाका लागून प्रशिक्षितांक प्रगत उत्पादन साधनां आनी तंत्रगिन्यानाची संद मेळटली. उद्देगीक सॉफ्टवेअर आनी पद्दतीन ताची कुशळटाय वाडोवन प्रशिक्षितांची रोजगार क्षमता खटपूट करपा खातीर ही प्रशिक्षणां तयार केल्यात. उक्तावण सुवाळ्याक महेंद्र वाणी, S कांबळी, अक्षय शिरवळकर, शीतल देसाय, सागर, कमलेश कुमार, सुधाकर आनी रजत हजर आशिल्ले. फोंडे हांगाच्या आदर्श सेवा फाउंडेशनान आय केअर ऑप्टिकल आनी एडवान्स डेंटल क्लिनीक आनी कॉस्मेटिक्स हांच्या सहकार्यान हालींच फुकट दोळ्यांनी दात तपासणी शिबीर आयोजीत केलें. ही कार्यावळ वाघुर्मे पंचायत सभाघरांत जाली. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत आदर्श सेवा फाउंडेशनाचे संचालक आदर्श तोरसकार, मुखेल सोयरे म्हूण वेगी वाघुर्मेची सरपंच शोभा पेनी, ऑप्टिशियन ममता खेडेकर, डॉ. मानसी राणे हजर आशिल्ली. आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें हें जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.